मग अच्छा भाव आणि बहिणीनो, तुमका समेस्तांक कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच कर्मेलीत फ्रादींचे नवी मोगाचो प्रणाम. आज एक नवो म्हयनो आमी प्रारंभ करता. जून म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्लो म्हयनो. जेजूच्या मोगाचो आणि ताच्या सॅक्रिफिसाचो उडास काण. त्या प्रमाणे आमी जावंक हो म्हयनो आमकां हर एकल्याक आपोवण्या दिता. आणि त्या देखून मगाच्या भाव आणि बहिणीनो, ह्या म्हयन्यांत तुझे आणि म्हजे मागणें जावन आसा. जेजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे. मगाचे न्हू सांगत आस, आज जागतीक दुदाचो दीस. ह्या खातीर दुदाच्या शेतांत वावुरच्या रैतां खातीर आज प्रत्येक सारावन मागोवंक आमी उडास दवरया. तशेंच आज जागतीक जल्मदातारांचो दीस जावन आसा. आवय बापायन आपल्या भुरग्याक क्रिस्ती मौल्या प्रमाणे इगर्ज मताच्या शिकोवण्या प्रमाणे वाडोवंक तसो जेजू हर एकल्या आवय बापायक प्रेरण दिवन दी, तांकां आदार दिवन दी म्हणून ह्या दिसा आमी मागचे जावन आसा. देवाचे उतर आयकुवचे खातीर आणि त्या वयर नियाळ करचे खातीर आमकां समय तयार करया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. समारकाच्या पुस्तकांतले वासप अध्याय 10 वळ 40 आणि 54-50 आणि 2 पर्यंत. जेजू आणि ताचे शिष येरिको घेऊन पावले. उपरांत येरिकोतान आपल्या शिशा सांगाता तो बारसन वेतना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. ते दुवांती मेवाचो पूत बरथे मेळून वासो एक कुरुडो मार्गा बेगीन बसून भीक मागतालो. नाजारस जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतच दाविदाचे पुता म्हणजे काकूळ कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारेन ताका तोंड धांपून बेश्ट आयलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हणजे काकूळ कर म्हणून तो आनीकय व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आणि ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस्त कुर्ड्याक आपण म्हणाले, देणगे उज तो तुका आपयता. तितल्या ताणें आपलो शिलो खान उडयलो आणि सच्चकन उठवून तो जेजूच्या आयलो. जेजू ताचे लागी उलोवन म्हणे, हांवें तुका कितें करीजे म्हणटा हितू? तो म्हणालो, मिस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिस्त दी. जेजू ताका म्हणालो, बोस तुझ्या बाबार्थान तुका गुण केलो. आणि तक्षिणेच ताका दिस्त मेळ्ळी आणि तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचे उतर वखानी तुका क्रिस्ता. दोळो कुडीचो उजवाड म्हणतात. दोळो कुडीचो दिवो आणि दोळ्याचे महत्व मगाचे भाव भयणो आमकां कोणेंय सांगची गरज ना. आणि जर कोणाक दोळ्याचे महत्व कळीत ना, हाका भोश्या दोळे दिसतात त्या देखून ताका ताचे महत्व कळोवंक ना. पूण जो कोण दोळे नांत ताका दोळ्याचे महत्व खंडी सावन कळीत आसा. दोळे नसतना संपे रितीन आमी म्हणटा ताका पळोवंक जावना, ताका दिसना. पूण कितें दिसना म्हणलें सवाल भोव गरजेचे. मगाचे न्हू व्यक्ती पळोवंक जायना, मगाच्या मनशां पळोवंक जायना, संवसाराची सवाय सोपोवंक जायना. संवसार संतोशता कसो म्हणलें देखोवंक जायना. ते सोडा दुसऱ्यांचे खस्त पळोवंक जायना आणि ताच्या की वर्त्यान आपणाकच पळोवंक जायना. तुझ्या हातार कशें आसा, तुजें तोंड कशें आसा, तू कशें दिसताय, कसो सोंपताय, एक बरें वस्तू घाल्यार तूं कसो दिसताय, मगाचे भाव भयण ताच्यान पळोवंक जायना. कसली एक परिस्थिती पळया. आणि त्या देखून मगाच्या भाव आणि भयणी आमी उडास दवरूंक जाय. दोळो बहुमहत्वाचो देवान दिल्लो एक वर्त्य देणें आणि ह्या दोळ्याची जागृतकाय आमी तर एकल्या की करूंक आसा. बरते मोळाचे दीस फाटी दिताना जेजू हे समजून घेता. ताका दीस ना तरली तो कसो जातालो
आणि त्या बर्तिमेवाक जे जुनू डोळे फाटी दिता आसतना भविष्य जेजू ताचे सगळे कश्ट समजता, ताच्या कुडीची कश्ट समजता आणि ताका डोळ्यांची दिस्त फाटी दिता आणि म्हणता वसू तुझ्या बबर्थान तुका गुण केलो। मगाचे नो पळय दोन संती एकच उत्तरांचे सांगता, ताका कुडीचे डोळे मेळ्ळे, ताचे दिस्त बरी तरेन ताका दिसली आणि त्या देखून तो म्हणालो हांवें तुका कितें करीजय म्हणटा तर म्हणे म्हाका दोळ्यांची दिस्त। आणि जेजू न्हू ताच्या दोळ्यांची दिस्त दिली मात्र न्ही ताच्या भवार्थाचे दोळेय मुक्ती केले। मग अशें ना हांवें तुमकां सांगलें की दोळ्यांचें म्हत्व जे कोणाक दोळे नात ताका मात्र कळटा आणि भवार्थाचो महत्वी जो कोणाक ना ताका मात्र कळटा। आम्ही ल्हानपणो क्रिस्तांव ल्हानपण जेजूची भाव आणि भयणी देवा बापाची भुरगीं ल्हानपण आमच्या समाजाचे आमचे क्रिस्ती धर्माचे कायदे आम्ही पडल्यात आणि त्या देखून ते आमकां सदांचे जाल्यात आणि ह्या वरवीं आमकां असं महत्व कळोना। जर बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे म्हणताना आम्ही ध्यान कर नियाण म्हणले जाल्यार आमकां वर्क ते जाते, पूण आम्ही कितें जाता आमकां ते सवयेचे जाला आणि ह्या विशयान आम्ही नियाळ ना आणि त्या देखून मग भाऊ भयणी आयच्या दिसा आमकां भविष्य खरी येतल्या की दोळे जाय कुडीचे दोळे आसात, पूण कुडीचे दोळे आसल्यार आमी कितलो संसार अनुभव करता, कितलो संतोष पावता, तितले आमचे शिविशांत आमी नियाळ पाव चिंता आणि आमची कुडीची सोबाय देवाक मेसवची बरी कशी सक्ती करची म्हणून विशयान चिंता लोकांक न्ही मगाच्या भाव भयण आम्ही जायते लोकांक आमी सुबी दिसचे दिसचे खातीर आमी नेस्तांव सोबयतांव, पूण आज ताच्याकी एक मिनट मुखार वचून भवार्थाच्या नदरेंत देवाक हांवें मेसोवचे खातीर हांवें म्हजी अत्मीक कूडू कशी सोबोवंक जाय ह्या विशयांत नियाळ करचे भोव गरजेचे जावन आसा। बर्तिमेवाक जेजूक जेजून सांगिल्लें आसलें तुजे दोळे गुण जाले तुका दिसता तूं वस, पूण जेजू कितें म्हणटा भवार्थान तुका दिस्त मेळ्ळ्या। जेजून तिचे ताचो भवार्थ आपलो पयले कित्याक ताणें म्हणलें म्हाका दिस्त दी जेजूचेर तो पत येयलो जेजूचेर ताका भवार्थ आसलो उक्त्यान उक्त्यान ताणें तो परगटलो भवार्थ ताचे लागीं आसलो आणि त्या भवार्थाच्या दोळ्या वरवीं उसवाडा वरवीं ताच्या कुडीचे दोळे उक्ते जाले आणि तो पळोवंक शकलो। जर कुडीचेच दोळे आसले जाल्यार जेजूची ताका वळख मेळची ना, ताका भवार्थाचे दोळे आसले जेजूक वळख मेळ्ळी आणि ताणें जेजूक भवार्थाच्या दोळ्यांनी देखलो आणि कुडीचेर दिस्त ताका मेळ्ळी। आज म्हजे आनी तुमचे मागीर हेंस जावन बाबाच्या भाव भयण प्रत्येक जाण ह्या म्हयन्यांत जेजूच्या पवित्र काळजा समर्पल्या मग म्हयन्यांत आमचे भवार्थाचे दोळे उक्ते करया, जेजूक पळोवया मिसा वेळार साक्रमेंता वेळार देवाच्या उतरा विशांत नियाळ करतना आमच्या भाव भयणी ती हर एका घडये हर एका वेळा म्हणले बरी जेजूक आमी पळोवया आणि जेजू आमकां सर्वांक राखतलो सांबाळतलो आदार देतलो म्हणले मागणें आमचे जावन दी तस जेजू लागी आमी या आनी म्हणया जेजू म्हाका दिस्त दी दिस्त कुडीची मात्र न्ही दिस्त बाबार्थाची। आता आमी आयचे किर्तन मागया। श्लोक आपल्या फर्मणान सर्वेस्परान मळब रचला विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाकणा दासरीयेचे किन्नरेन ताका संगीत करा ताच्या मनाक एक नवे गीत गया प्रवीण रितीन वजंत्रा वाजोवन ताका नवाडा आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला। सर्वेस्पराचे उतर करेंच करे सगळी ताची कर्तुवा विश्वासीपणाची न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला। आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला। सर्वेस्पराच्या एकच उतरान मळब जाला
ताच्या तोंडाच्या श्वासान अंतराळाचे सगळे दळबार झाल्यात. ताणें सदर्याची उदकां मांड्यांत कशीं भरून दवरल्यान आनी समुद्राची उदकां गूंड कोठारांत तशी जमयल्यान आपल्या फरमाणान सर्वेस्परान मळब रचला. अक्की पृथ्वी सर्वेस्पराची बेंबिरान धरूं सर्वेस्पराचे सर्व निवासी ताचे समोर भक्तेंसलो. आपल्या एकाच उतरान ताणें सगळें रचले आनी आपल्या फरमाणान सगळें उबें केलें. आपल्या फरमाणान सर्वेस्परान मळब रचला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मुनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो मुजो संतोस म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुर्पेन भरल्ले सोमी तुजी सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीस आतां आनी सदां सर्वदां आमेन जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीस आतां आनी सदां सर्वदां आमेन जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीस आतां आनी सदां सर्वदां आमेन जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणें ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव तुजे इतले बिरमोतीन भरिल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वता आमेन अर्गा मागणें ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्यांव तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्यांव तूं जावन आसाय आमचो देव रसनार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू आमेन देवासो आशीर्वाद मागून घेवया सोमी जेसू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरोवं तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन बोमगच्या इश्टनो मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हाणी आयज सुनियाळ आमकां दिला तुमचे नावे तांकां देव बरें करूं म्हणटा संगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव फादर अनूप फेर्नांडीस फादर अरुण सुनील लोबो फादर विजय डिकॉस्टा तेगी कर्मिलीत फ्लुएर एनेट डिसोजा दुबय तावन सिल्वी लोबो धारवाड तावन लोलिटा कॅस्टलिनो कोळलगिरी तावन आशिता लविशा सल्डाना निट्टे कारकळ तावन एंजलिन डिसोजा राणीपुरा मंगलोर तावन कार्मिन डिसोजा विजयडक तावन जेनिल डिसोजा कुळूर मंगलोर तावन जेसिंत पिंटो बरेन तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां संगतच वियेन्ना रोड्रिगस गोंयांतावन बौतीस मसो दीस संभ्रमता ताचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया रिचर्ड आनी झिटा तावरो मुडबिद्रे तावन काजरासो दीस संभ्रमतात शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबाचे वेत नंदन जावं दे म्हण आमचें मागणें त्या संगता देवदीन सेलीन लोबो विद्याविहार मुंबय तावन फ्रांसीस गोम्स सागर तावन क्रेट्ट मचादो मुडबेळ्ळे उडपी तावन तेरेसा मिनेजस पेरमुदे मंगळूर तावन पॉल नजरेत बाईंदर मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फोग करून म्हणून आमचें मागणें
तुमक सुमेज तक एक अपरो भाई सो दीस मगता पहले परत मेड़िया मोगसू।